अटल आसरा योजना जी आसा तातूंतले खुबशे केसी पेंडिंग आसा, कित्या खातीर आसा? आन्सर दिला की बजेटरी एलोकेशन ना, पैसे ना, सरकार कंगाल जाला म्हणून ते चीज पॅकेट ते कितें तें हाजें चिप्साच्या भशेनूच तें चिप्साचे पणस खंयचो तो एमटीच आहा तें पैसे ना म्हणून सरकार उत्तर जेन्ना दिता तेन्ना कितें. आनी दुसरें हांवें पळयलां की जे पोसके आहा पळय बीजेपीन जे पोसके आसात ते नवे गेल्ले काम जातलें म्हणून तांचें काम जायना. अटल आसरा उरल्या पोसक्यांची ओरिजिनलांची जाली, सो थोड्यांचीच अटल आसरा जाल्या, पोसक्यांची जावंक ना. पोसके गेल्ले बीजेपीन काम जातलें म्हणून तांचें काम जायना. हें अटल आसराचें सारांश. दुसरें म्हणल्यार तुका रे भंडारी समाजाचें हांवें तांकां विचारलेलें पॉयंट ताचें उत्तर ताणें कांय दिवंक ना की जो तांचो सर्वे जाल्लो तो सर्वेन ते फिगर्स पळोवंक ना आनी ते आतां कोटा भितर कोटा करता आनी सरकाराची ताजेर येवजण कितें आहा, सरकार ताजेर कांयच उलयना. हे दोन इश्यूज म्हाका दिसता मेन इश्यू. तिसरें म्हणटा तें इतलें सरकारान जर रिकवर केलां 60 कोटी रुपया तर ते 3-4 कोटी रुपया पर्सन्स विथ डिसेबिलिटीक दिल्ले 6,000 करून जाल्यार व्हडलें कांय वचनाशिल्लें. सरकार दाखोवंक शकतालो की आपल्याक काळीज व्हडलें आहा. मुखेलमंत्र्यान म्हणलां की इट्स अंडर एक्टीव कन्सिडरेशन. सो वी आर होपिंग दॅट दे ओब्लाइज द people with persons with disability. So रो सक्सेसफुल रो फेरी रो रडत गेली अशी. मुखेलमंत्री म्हाका सांगतालो की तूं तातूंत वचून पळय बी म्हणून. पळोवपाचें कितें म्हणना, आमी पळोवचे पयलींच ती वर्कशॉपान गेली मोडली ती. सो जें कितें व्हडलें कितें केलें म्हणून दाखयतले, कितें आउटर स्पेसांतल्यान हाडिल्ले भशेन दाखयतले एक व्हडली टॅक्नॉलॉजी म्हणून, ती टॅक्नॉलॉजी मोडली हांची. हांव ते सांगता थंय आहा तांकां की तुमचें हें सेफ्टी हें ना आनी कितें ना, सर्टिफिकेशन ना, हें सगळें हांवें उलयलें. पूण ताचें उलोवचे पयलीं ऑलरेडी ती रो रडत गेली. चोडनाकारांचे थोडे डिमांड आहा की 30 रुपयाचे रुपया खंयचे पयलीं सारकी जावन येवन मात तेंचेर सर तुमी ते आतां आयतार तेंची मिटींग ताणें तो म्हणटा 15 रुपयांचेर आपूण हें दिता कितें पास दिता. सो सगळें इन द मिडल आय थिंक. पूण तें सगळें केन्ना जेन्ना ती फेरी चलतली तेन्ना ती फेरीच जर मोडली जाल्यार आनी खंयचे उलयत. ओके सर, डॉक्युमेंट मिसिंग फ्रॉम आर्काइव्स डिपार्टमेंट एक इशू आहा, ताचेर कितें सांगलें? पळय कालुसान सांगलां एक स्पेसिफीक ताणें हें केलां, चार्ज केलें. म्हाका दिसता हाजे हे सब्जेक्टाचेर कालुसान उलोवप बरें. ताणें चार्ज केलें की डुप्लिकेशन करता ऑफिसर्स, एक्स ऑफिसर्स इनवॉल्व आहा. सो आय थिंक यू शुड आस्क हिम फॉर. ओके, थँक्यू. Today we have seen the CM was very aggressive. Yeah, very aggressive, but over what? See, to be aggressive, sometimes you show the aggression to hide something. Basically, these bills, see PRS research म्हणजे आहा आणि एक क्लियर म्हणला की गोंयांत बिलां फटाफट पास जातात विदाउट डिस्कशन आनी ताजो मागीर इम्पॅक्ट हो जाता. ते एस्चिट्स बील आहा पळय ते हांवें आनी कालुसान दोगांयनी ऑन द फ्लोर ऑफ द हावस म्हणिल्लें. अशें जर तुमी स्पिडीन करतात जाल्यार इट विल लूक लायक अ गव्हर्मेंट लँड ग्रॅब. This bill is to facilitate land grab by the government. अशें आमी असेंब्लीन म्हणिल्लें. तें ताणें भायर म्हणलें म्हणून येदो व्हडलो ताणें बोवाळ केलो. म्हणल्यार ताणें कितें उलोवप, आमदारान कितें उलोवप ही ताजी प्रिविलेज पयली. असेंब्लीन भितर ताका रिप्रिमांड करप म्हाका दिसता दीस इज गोईंग अ लिटल टू फार. दीस इज क्लियरली अनडिक्लेअर्ड इमर्जन्सी. जे इमर्जन्सी म्हणून उलयताले ही अनडिक्लेअर्ड इमर्जन्सी. की आमदारान भायर कितें उलोवप ते असेंब्लीन वेर ही हॅज प्रिविलेज थंय हाडून ताका बायंड करूंक सोदता, ताच्या तोंडाक लॉक घालूंक सोदता. इट्स नॉट रायट. ओके, थँक्यू सर.